सगळ्यात जास्त प्राधान्य दिता हांव ते म्हणटा ते रोजगाराक. बाबाकय आनी म्हाका खबर आसा ह्या 3.5 वर्सां जशी आमकां संवय आसा नोकरी दिवपाची ती आमी नोकरी दिवपाक पावना. सगळ्या भुरग्यांक खबर आसा, तुमकांय खबर आसतली कारण कितें तें ताचें. पूण जशें बाबान सांगलां योग्य टायमार सगळें घडून येतलें. लास्ट टायम पसून 6 म्हयने इलेक्शनाक आसा आनी बाबान हजारांनी भुरगे कामाक लायले. ह्याय फावटी म्हाका खात्री आसा आनी हांव प्रत्येक भाशणान तेंच सांगतलें आनी हें हांव कॉन्फिडेंटली सांगपाक शकता. हळू करून अशें ना की हांवें कोणाक कामाक लावना ह्या 3 वर्सां. कितलीशीं भुरगीं हांव आतां पयलींच आमी टिचराच्यो टू कॉन्ट्रॅक्टाच्यो समग्र शिक्षण टिचराच्यो हे वाटल्यो. कितलेशे आमचे म्हाका दिसता 66 आमचे चले भुरग्यांक हांव दिवपाक पावले नोकरी पयरूच. तशेंच अटल आसनाचे जावनी बाकीचे कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस नोकऱ्यो जावनी चालूच आसा. पण जी परमनंट नोकरी आसा ते थोडेच हांव भुरग्यांक दिवपाक पावला. पण त्यो हाज्यो अश्यो 1-2 NTS म्हणा 1-2 JHIDCच्यो म्हणा. बट जशे आमकां LDC आनी बरे बरे कोर्स आमच्या भुरग्यांक जे दिवपाक जाय. आमचे बरे ग्रॅज्युएट पोस्ट ग्रॅज्युएट जाल्ले भुरगे आसा, इंजिनियर जाल्ले आसा. जशें आमकां त्या भशेन तांकां जशें हांव म्हणटा भुरगे शिकल्या त्या भशेन तांकां नोकरी दिवपाचें हांव सदांच म्हणटा म्हजो एक ध्येय आसा म्हणून. आनी त्याच प्रमाणे आमी दिवपाक पावतली आनी म्हाका खात्री आसा आमच्या इलेक्शनाक आनी एक देड वर्स आसा. पण ताज्या पयलीं म्हाका खात्री आसा की फुडल्या 6 म्हयन्यां बाबान सांगलें तशें योग्य टायमार बाबा आपले पोस्ट एडवर्टायज करतलो आनी त्या प्रमाणे आमी बरे पैकी प्रत्येक आमची चली जावनी चलो जावनी प्रत्येकाक आमी नोकरी दिवपाक पावतले. प्रत्येक कडेन प्रत्येक गांवांत अशें जाय की एक नाल्यार एक प्रत्येक घरान एक नाल्यार एक सरकारी नोकरी जावपाकूच जाय. हे आमचो उद्देश आनी हे आमचें ध्येय आनी हे The Voice.